तुका आर्गायता. तुवें आमकां परतून एकदां सोयेक दिलेल्या पासत तुका आर्गायता. आमी सकाळच्यान देवाचें उतर शिकत आहा, पूण आमकां आनीक आनीक आमचो भावार्थूय वाडटा म्हणून तुका आमी आर्गायता. आमचोच न्हू पूण सगल्यांचोच भावार्थ वाडटा आनी आमकां बरें तेच गाठीक मारून आमकां व्हरपाकूय तूं दिताय म्हणून तुका आर्गायता. तशेंच स्वामी आमकां तूं सांगताय देवाचें उतरूच आमकां सुटकायता. आनीक आमकां कितें सुटका दिना तें उतरूच आमकां आनीक आनीक आमकां जाय म्हणून तुका आमी आर्गायता. तशेंच स्वामी आमकां हें उतर तुवें शिकयल्लें आनी तुवें आमकां आमच्या तोंडानसून उलयताय म्हणून तेंच आमकां तोच आमचो पवित्र आत्मोच उलयता म्हणून तुका आमी आर्गायता. आनी आमी न्हू पूण आमच्या भितर आसा तोच आमकां पवित्र आत्मोच कितें उलोवंक जाय तें शिकयता म्हणून तुका आमी आर्गायता. मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां. आमेन. आमेन. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. कितें शिकल्यान आतां तुमी सकाळच्यान? हां? सायबीण मायचें शिकल्यान न्हू? सायबीण माय कितें सांगता? काना गांवान आं? म्हाजो पूत कितें सांगता तें कोरास म्हणटा न्हू? आमी करता? आं? आनी कितें सांगता? जावं मोजे सवे उतरां पोंबडे म्हणटा न्हू? आमी कितें जाल्यार म्हणटा अशी? ना न्हू? आमी सायबीण माय भाशेन जावपाक आमी हें करूंक जाय. तिणी कशें केलें जेजू आमी कितें सायबीण माय म्हणटा आमी सदीत पळय. सायबीण माय कितें करता? जेजू कोडे मागता आनी आमकां दिता. जेजू कोडे घालता आनी आमी डायरेक्ट जेजू कोडेच मागूंक जाय न्हू? जेजू आमकां ऑलरेडी रोखडेच दिता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. सो आमी लूक 6:38 पळोवया कितें म्हणटा तें. कितें म्हणटा आमकां? लूक 6:38 घेयात म्हणटा न्हू? आमी चडशी कितें दिता काय घेता? आमकां सवय कसली जाल्या? घेवपाची न्हू? दिवपाची जाल्यार आमी कितें म्हणटा? म्हाका कमी जातलें म्हणटा न्हू? दीस जाल्या म्हणिना? म्हणटा न्हू आमकां कमी जातलें? वाच पळया. घेयात दियात आनी तुमकां देव दितलो. पळय आमकां बरें चिकार माप दामून चेपून हालोवन आनी ओतसोर सुयेन भरलोलें देव तुमचे उंटीन घालतलो. मनीस तुजे वटेन घालतलो. हांगा देव बरयला चुकून. देव तुमचे उंटीन घालतलो. पळय हांगा कितें म्हणटा? आमकां सांगता दियात आनी तुमकां देव दितलो म्हणटा. आमी कितें करता चडशी? घेता न्हू? घेयात आनी तुमकां परत दितलो म्हणटा न्हू? आं? आमकां चडशी सवय कितें आहा? घेवपाचीच न्हू, दिवपाची ना आमकां. तो कितें सांगता? दियात आनी तुमी पळयात म्हणटा. दामून चेपून हालून वतासोर मनीस तुजे वटेन घालतले म्हणटा. देव हांगा देव बरयला पूण मनीस घालतले. देव मनशांक विचार करतलो तुज्या जिवितान तुका कितें जाय तें. आमी कितें करता? चडशे गिफ्ट आमी कितें करता? घेताच न्हू? आमकां दिवपाची संवयच ना. आमकां फॉर्म्युला खबरूच ना. दिल्यार आमकां परत मेळटले. दामून चेपून हालून वतासोर सुयेन भरलेले म्हणटा आमकां दितलो म्हणटा देव. केन्ना दितलो? जेन्ना आमी दिता तेन्ना न्हू? दिसना जाल्यार आमकां दितलो ना. पळयात एक आतां एक भयण आसली. ती टेस्टिमनी सांगता मागीर तिचेर स्टॉप चालू करया. एक भयण आसली. तिचे कडेन कोण येयलो खंय पयशे मागपाक. पयशे मागपाक येयलो. तिणी कितें केलें? 500 रुपया ताका दिले भयणीक. 500 रुपया दिले आनी तुमी आतां कितें म्हणून दिताले आनी 500 रुपया? आतां मागण्यांनी आहा ती भयण आसा. मागण्यांनी नासले जाल्यार तुमी एक सादे पयशे गळे दिताले न्हू तुमी तिका गरजेक तेजे पावले म्हणून. आनी मागण्यांनी आसले कितें मागणें करून दिताले तुमी? आं? ते भयणीक 500 रुपया तुमी दिले आतां कितें म्हणून दिताले तुमी? बेश्टे म्हणून दिताल्यान घे तुका 500 रुपया म्हणून काय तेजेर मागणें करून दिताल्यान काय कितें करून ब्लेस करून दिता? कितें करून दिताल्यान तुमी? आं? गॉड ब्लेस यू. आनी कितें म्हणटाल्यान? हे म्हाजें ब्लेसींग. हे म्हाका हांव 500 दिता. म्हज्या एकावंटान 5000 येयले 50,000 येयले म्हणटाल्यान न्हू तुमी? आं? म्हणचे ना? आं?
म्हणटले तुमी तूं आशिर्वादान बोल्ला आमकां हे तुमी ब्लेस आहा तेजे कितें आसलेले सगळे उण्यापण आहा हे सगळे हे गरीबसाण आहा तेजे कितें आहा हे सगळे 500 रुपया ते सगळे गेले तेजे म्हणून आमी अशें आशिर्वाद दितले न्हू ताका. हेणी कितें केलें हे भयणीन मागण्यांनी आहा रिटेडाक वयता संडेचे संडे एक संडे चुकयना. हिणी कितें केलें ते पयशे दिले ताका. ते पयशे व्हरून ती गाडयांगेर वयतली गाडयांगेर वचून तिणी ते पयशे मोडले म्हणून पळय आतां गाडयांगेर वचून त्या पयशांनी आपणाक कितें केलें आनी राती कडेन तिच्या घोवाची आनी तेची झगडी जाली. मागीर कितें डावट येयलो तिणी ते पयशे येले आनी गाडयांगेर गेले आनी कितें केलें आनी तें केलें आनी आमच्या घरान झगडी जाली. तुमचोय डावट आसता न्हू केन्ना केन्ना हां. आमी अशें म्हणून दिता आशिर्वाद घालून दिता पयशे काय आमी बेश्टेच दिता पयशे आमकां कांयच लागचें ना. तसलें लागतलें आमकां जेन्ना तुमी मागण्यांनी आसा जाल्यार तुमकां कितें लागतलें हां ना न्हू. म्हाका फोन केलो आनी सांगूंक लागली म्हाका म्हणूंक लागली हे ते पयशे दिल्ले न्हू हांव ते गाडयांगेर गेले आनी कितें केलें आनी म्हाजे आनी घोवाचे. हांवें म्हटलें तुवें कितें म्हणून दिलय पयशे बेश्टेच दिलय काय मागणें करिनासतना दिलयस काय तुका लागतले म्हणून दिलय तुवें पयशे. हांवें ताका स्क्रिप्चर सांगलें ताका. तर गॅलेसियन 3:1 कितें म्हणटा पळोवया आमी गॅलेसकाराचो 3:1 हे तिका स्क्रिप्चर दिल्यान गिन्यान नासलेल्या गालिस्कारानो तुमकां कोणें मंत्र बी केलां खुर्सार मारलोलो क्रिस्त जेजू तुमच्या दोळ्या मुखार निवड चिताल्लो तोर आसा. गॅलेसियन 3:1 पळय कितें म्हणटा हांगासर गॅलेसकारानो म्हणटा न्हू मागीर म्हणटलो गोंयकारानो म्हणटलो तुमकां कोणी मंत्र बिंत्र केला काय म्हणटलो. आमकां हांगा रावता लोकांनी कोण पळय सोत मानता असल्या मंत्रांचेर असल्या हेंचेर घाडयापणाचेर सोत मानता तांकां कितें म्हणटलो तुमकां कोणी मंत्र बिंत्र केला क्वेश्चन मार्क घातला हजर आनी विचारता तुमकां तो सारको म्हणटा जेजू क्रिस्त तर तुमकां पिताल्लो आहा म्हणटा खुर्साचेर म्हणटा ताका पळयल्यार आमचें सगळें बरें जाता न्हू सगळें तेणी सगळें घेवन मेला न्हू आमकां आनीक आमकां तेणी घाडयांचें लागतलें आमकां ना न्हू. आमी तें बिलीव कित्याक करूंक जाय ताका सांगलें आनी भयणी तूं तर हे तर बिलीव करता असलें तूं तर मागण्यांनी आसून तर बिलीव करताय तूं जाल्यार फायदो कितें तुजो. तूं म्हटलें तूं मागणें करून दिवंक जाय आसलें ताका पयशे म्हटलें तुवें हे म्हाका हे तेजें कितें आसलेलें गरीबसाण गेली तेजे हे सगळें गेले आनी ताका ह्या पयशा वरवीं तेजें ब्लेसींग ताका मेवळें आनी हे पयशाचे म्हाका 500 रुपयाचे म्हाका 5000 म्हाज्या एकावंटान येयले. हय म्हणून हय म्हाका शिकयल्लें म्हणटा पास्टरान शिकयल्लें तेणा हातून कितें उलयलें काय म्हटलें आनी ताका आनी एक सांगलें साफ 91 म्हणटा 7 लायनीन कितें म्हणटा ह्या सायडीक तुज्या 1000 जावन पडटले एकुशीक म्हणटा 10,000 शेवटून पडटले म्हणटा तुका कांयच जावचें ना म्हणटा. आमकां तें लागतलें मंत्र बिंत्र जेन्ना आमी जेजूचे सोत मानता जेजूक आमी खुर्सार पळयता तेन्ना आमकां हे सगळें आमकां कांयच लागचें ना. कोणी घाडयापण केलें कितें केलें जाल्यार सुद्दां आमकां कांयच लागचें ना. नाल्ल दवरता पळय पेडांचेर आनी खंय खंय तो कितें म्हणटा नाल्ल जाल्यार 40 रुपया म्हणटा आपूण व्हरता आनी कडी करून खाता म्हणटा तेजे म्हणटा आपणाक कांयच जायना म्हणटा पळय कित्याक तो सांगता पूण नाल्ल व्हरता आनी कडी करता ते नाल्ल जाल्यार 40 रुपया एक आपणाक कांयच सांगना म्हणटा कित्याक ते बेश्टे म्हणटा दवरलेले थंय म्हणटा. हां कितें आमी बिलीव करपाचें आमी मागण्यांनी आसा म्हणटा असले आमकां दाखयतले असले आमकां सांगतलो कोण कोण तुका कोणी कितें केलां मरे तुका हेणी केलां मरे आमी सोत मानपाचें आमी तांकां सांगपाचें जेजूक आमी खुर्सार मेला तेणी आमचे सगळे घेवन मेला आमकां आनीक आमकां कांयच दवरूंक ना पळय. तो सांगता आमकां कितें म्हणटलो मागीर गॅरेजकारानो म्हणटा पुलीस गॅरेजकारानो म्हणटा इंग्लिशीन पूण तो कितें म्हणटलो आमकां गिन्यान नासलेल्या गोंयकारानो म्हणटलो आमी तर असल्यांचेर विश्वास दवरता जाल्यार हां म्हणसो ना आमकां आमी तसलीच जाली न्हू. ताका लागून आमी पिताल्लो कोण जेजू आहा ताका पळोवपाचें आनी तेचे वचून आमचे सगळे विश वयता. आदल्या घरान आसले न्हू म्हजेसान तो सोरोप बारलेलो तांकां सोरोप चावन व्हरता तेन्ना तेंच्यांनी कितें केलें ताका पळोवलें आनी हे विश केले न्हू तेंचे तोहेच आमकां जेजू खुर्सार पळयल्यार आमकां आनी कांयच लागचें ना. आमी तर बिलीव करता म्हाका तेणी कोणी कितें केलां म्हणून म्हाजी अशी दशा जाल्या
म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितान अशें जालां. आमी तर म्हणीत आमच्या तोंडानसून उच्चारीत जाल्यार ते जिवे जाता जिवे. आमी उलयत जाल्या, आमकां कोणी केला मंत्र म्हणीत जाल्या, आमकां शेजाऱ्यांनी केला, सोयऱ्यांनी केला, आमकां अहें म्हणीत जाल्यार जाता. आमी तेन्नाच जर ती कॅन्सील करीत न्हू, म्हाका लागचें ना, जेजूच्या नांवान लागचेंच ना. हांवें त्या भयणीक सांगलें सोमतें, कित्याक हांव जाणासलें देवाचें उतर न्हू. हांव सो तिच्या भितर मेतेर जाल्ली, हय गो केलां आसतलें कितें जाल्यार तेकाय इफेक्ट जातलो आसलो आनी कोणी घेतल्या तेकाय इफेक्ट जातलो आसलो. कित्याक आमी असलें सांगलें, आमी तांकां सोत उगडापे करून दाखोवंक जाय. बायबलान कितें आसा तें आमी तांकां दाखोवंक जाय. आमी तेंच्या भितर मेतेर सांग कळना. कळ्ळें न्हू. आतां आमकां साम्स 91 सगळीं जाणां वाचता, आमी वाचिना सगळीं तोंड पाठ केला, बाय हार्ट केला आमी साम्स 91. म्हणल्यार तितून भितर कितें आसा तेचो मिनींग आमी घेता. आमच्या सायडीक म्हणटा 1000 जाण पडटले, ही सायडीक म्हणटा 10,000 जाण पडटले, म्हणल्यार तुका कांयच जावचें ना म्हणटा. म्हणजे ही सायडीक तुजे भुकंप येयलो, वारे येयले, वादळ कितें येयले, पूण तुका कांयच जावचें ना म्हणटा. केन्ना तूं सोत मानताय तेन्ना. आमी तर सोत मानीत ना, आमी तर म्हणीत आहा, लोकांचेर बिलीव करता जाल्यार आमकां लागू जातलें. आनी आमकां लागू केन्ना जातलें तुमी जाणात न्हू. एक जीव येते उतर. तूं जेन्ना उलयताय तेन्ना जीव येता त्या उतराक. ते दुयेंसाक सुद्दां जीव येता तूं जेन्ना उचारताय तेन्ना. ताका आमी दुयेंसाक पासून कितें म्हणूंक जाय, ही इन्फॉर्मेटीव म्हणूंक जाय ताका. म्हाजे कुडींतली भायर सर जेजूच्या नांवान आमी म्हणटा तेन्ना आमच्या जिवितान येतलें. आमी तर म्हणीत ना, आमी तर हेच करता, उचारिना देवाचें उतर जाल्यार आमच्या जिवितान काम करचें ना. आनी एक ताका हांवें कोटेशन दिलें 1 John 4:4. कितें म्हणटा पळय 1 John 4:4. हय, हांव हें कोटेशन म्हाका कित्याक वापरताली, म्हाका जेन्ना थंडी जाताली, बगार म्हाका थंडी जाताली सारकी, इतली थंडी जाताली सारकी म्हाका. हांव हें कोटेशन कितें म्हणटाली, म्हाका म्हजे भितर आहा तो पवित्र आत्मो हे थंडेच्या जोराच्या आत्म्या परस अदीक बलिश्ट. हें हांव लास्ट म्हणटाली, लास्ट आहा पळय. सुपुल्या भुरग्यानो, तुमी देवाची आनी ताचेर फोटकिऱ्या प्रवाद्यांचे जो तुमचे सवे आसा तो संवसारांत आसा ताचे परस अदीक बलिश्ट. पळय, ह्या संवसारान आसलेल्या सगळ्या मेळ्या आत्म्या परस अदीक बलिश्ट म्हणटा. आमच्या भितर कोण आहा? आमच्या भितर कोण आहा? पवित्र आत्मो आसा जाल्यार आमकां कितें सिकनेस लागतले? लागतले आमकां? आमचें कितें जाता, आमच्या उतरा वरसूनच आमकां लागू जाता. हांव पयलीं कितें म्हणटालें म्हाका जाणाय, मातशी सीक येयली न्हू, आतां म्हाका थंडी जाता, एक सीक येयल्या पुरो, कितें उचारताली, म्हाका थंडी जाता. मागीर राती कडेन कितें जातालो, शिकान शीक आनी मागीर नाक गळोंक स्टार्ट. कित्याक आयनूच म्हाज्या तोंडान उचारला न्हू. आतां आमी कितें करता, मातशी सीक बीन येयली, म्हाज्या भितर आहा तो पवित्र आत्मो हे थंडीच्या आत्म्या परस अदीक बलिश्ट. हे तुमी सगल्यांनी म्हणपाचें. कित्याक तो आत्मो आसा आमचो, तो आत्मो आमकां दाखयता न्हू, मेळो आत्मो दाखयता तुका जाता रे, धुळीची थंडी जातली तुका आतां दव पडटा, थंड जाता. आतां आमकां कितें लागतलें, हें लागचें ना. आमच्या भितर आहा तो. पयलीं न्हू आमकां एसीची संवय नासली हांगासर हॉलान. एसी घातली न्हू थंडी खाताली आनी हे कितें तरी जातालें सारकें. म्हणजे आमकां आख्खो दीस बीन एसी ना, आमी भागीर वयताली, पूण आमी कितें करताली, एसी बंद करताली आनी आमी न्हिदताली, फॅन लायताली. आनी पूण हांगा रोयले न्हू एसी न्हू फूल सारकी, कितें जातालें सारकें. कितें जालें, आमी आमकांच कंट्रोल केलो आनी सांगलें हे आमच्या भितर आहा तो आमकां हेच्या पेक्षा कांयच करूंक शकना. आतां आमकां संवय जाली न्हू. आमी कितें करता, एकदां आवय जायना म्हाका, आवय एसीन म्हाका रावंक जावचें ना. आमी आमचेच कुडीक सांगूंक जाय, आमी ए कुडी म्हाज्या आयक, म्हाका हेचो कांय इफेक्ट जावचो ना, म्हाका कांयच जावचें ना. आमी मनीस जाल्यार आमकां जावचेंच ना. आमी उलयच ना, उलयत ना जाल्यार जातलें आमचें. आमी उलोवंक जाय न्हू, आमकां जाय तें. केन्ना उलयतलें आमकां जाय तें, मागीर आतांच आमकां उलोवंक जाय. आमच्या जिवितान आमच्या कुडीक कितें जाता तेन्नाच आमी तिका हुकूम घालूंक जायो. मार्क 11:23 म्हणटा न्हू, ह्या दोंगरा कडेन उलय म्हणटा तो.
हे दोंगरा कडेन उलय म्हणटा. कित्याक सांगता, ह्या प्रॉब्लमा कडेन तुमी उलोवंक जाय म्हणटा. उलयल्यारूच तेची सोल्युशन मेळटलो आमकां. जाल्यार आमकां सोल्युशन मेळचो ना खंयचेरूच. आनी मागीर ती भयणीक सांगलें न्हू. मागीर ती भयण ओगी रावली आनी म्हणगली कित्याक ना, हय म्हाका पास्टरान सांगलेलें म्हणटा. पास्टरान सांगलें तुवें कित्याक वेव्हारान घालूंक ना काय म्हटलें. तुवें हे उतर कित्याक उलयलें काय म्हटलें. आनी तें आतां सांगलें न्हू, ताका करेक्शन केलें न्हू. आतां ती भयण फोनूच करिना. हय, प्रेज गॉड. कित्याक आमकां सोंस सांगच्याक आमकां लज दिसना. कित्याक हें आमकां जेजून आमच्या पासत केलां न्हू. हें सगळें तें आमी सांगूंकूच जाय न्हू दुसऱ्यांक. तांकां कशें कळटलें जाल्यार ती त्याच भितर रावतली न्हू. हय म्हाका तेणी कोणी कितें केलां म्हणून म्हाजे फॅमिलीन म्हाजो घोव म्हाका मारता म्हाजो. मागीर आमी एका तेका दोश दिता. तेणी केलें, तेणी हें केलें, तेणी हाडलें, हें केलें म्हणीत रावता न्हू आमी. आमी लोकांचेर दोश दिता. त्या अर्था आमी बायबल काडून तर उगडीत जाल्यार जेजून आमच्या पासत कितें केलां तें सगळें आमकां दिश्टी पडटा न्हू जेजून केलां तें. आनी जेजूक तर खुर्सार पळयत जाल्यार आमचे सगळे कश्ट सुद्दां वयता न्हू. हां, आमकां पळयल्यार आमकां खंय दिसता जेजूक खुर्सार पळयत जाल्यार आमकां आनी कोणी कितें केलां खंय दिसतलें. जेजू सगळें घेतलां न्हू आमचें. आनी आमी म्हणटा थोडी न्हू आमकां ह्याचो जाणट्यांचो श्राप आसलो म्हणून आमची फॅमिली अशी तशी म्हणटा न्हू आमी. म्हणिना म्हाजी भुरगीं शिकाना, म्हाजी भुरगीं हें जाल्यार जाणट्याच्या कितल्या वर्सांचो श्राप आमच्या घरान आहा. जेन्ना तूं जेजूक एकटायता तेन्ना सगळें तुजें गेलें म्हणटा न्हू. 2 Corinthians 5:17 कितें म्हणटा. 2 Corinthians 5:17 म्हणटा न्हू. सगळे तुजे पडणे सगळे गेले म्हणटा आनी तूं न्यू क्रिएशन जाला म्हणटा. तेन्ना तुका कितें लागतलें तें घरचे श्राप बीन आमकां कांयच लागचें ना जेजूच्या नांवान. गॅलसियन 3:13 म्हणटा आमचे सगळे आमकां शिरापातली जेजून सोडयल्या म्हणटा. 2 Corinthians 5:17 पळोवया. आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण भावार्थान. 2 Corinthians 5:17 न्हू. 5:17 न्यू क्रिएशन. कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रचना. पोरनें तें गेलें आतां सगळेंच नवें. पळय कितें म्हणटा. पोरणे सगळे गेले म्हणटा आमचे. आतां आमी जेन्ना क्रिस्ताक एकवटता आनी तेज्या एकवटान एक जाता आमी तेका आमी ग्राफ्टेड म्हणटा सांगलेलें न्हू. तेका आमी झाडाक कशें ग्राफ्टेड करता आनी ते झाडाक एक दुसरो खाल्ला तर ग्राफ्ट करता न्हू. तशें आमकां जेजूक केलां. जेजूक आनी आमकां ग्राफ्टेड केलां आनी आमकां एक केलां. आनी तेच्या एकवटान आमी तर आसात जाल्यार आमकां कितें लागतलें. आमकां आदले जाणट्याचे श्राप कोणी कितें केलां तें सगळें आमकां कितेंच लागचें ना. सगळें आमचें घेवन तो खुर्सार मेला आमच्या वासत. मरोंक ना. मागीर आमी कित्याक कित्याक म्हणटा आमकां श्राप आहा आमकां कोणी कितें केलां. आतां म्हणटलीं आमी तांकां आमी सांगतलीं न्हू. गॅलसियन 3:1 दाखयतलीं न्हू आमी. आनी गॅलसियन 3:13 कितें म्हणटा. जेजून आमचे सगळे शिरापातले आमकां सोडयल्या म्हणटा. आमकां सोडयतलो म्हणटा. सगल्यांक सोडयल्या म्हणटा पळय आमकां. ताका लागून सोन एकल्यांनी आमी आतां उलयतना कितें म्हणूंक जाय. आमकां जेजून शिरापातली सगळ्या सोडयल्या. आमकां कितेंच लागचें ना कोणाचेर. लागतलें आमकां. आमी म्हणटा जाल्यार आमकां लागतलें. आतां आमकां एग्जाम्पल डॉक्टराचो रिपोर्ट. डॉक्टर आमकां कितल्या फावटी सांगता कितें दुयेंस XYZ जाला दुयेंस म्हणून. डॉक्टरान घरा येवन सांगता आमकां परत ना. आमीच उसारता न्हू तें आनी ते जिवे करता आमी उसारून सारकें तें दुयेंस बियेंस. आमी तर म्हणटा म्हाजे कुडींतली इन्फॉर्मेटी गेली ह्याच वेळार म्हणटा आमी डॉक्टरा कडेन. आमकां डॉक्टर आमकां बऱ्याकूच आहा. डॉक्टरागेर वयताना आमी कितें करता डॉक्टरागेर वचोंकूच जाय आमी. पूण तेजे आमी चड बिलीव करूंक कळना. ती टॅबलेटां घेताना आमी कितें म्हणूंक जाय जेजूचें रोगत घेता मास घेता. आनी आमी डॉक्टरागेर गेली सुद्दां डॉक्टर आमकां सांगता न्हू रिपोर्ट मनांतल्या मनान आमी कॅन्सील करूंक जावो. हो रिपोर्ट म्हाजो न्हू. म्हाजो रिपोर्ट 2000 वर्सां 24 वर्सां पयलीं जेजून म्हाका दिलोलो आहा. आनी तो रिपोर्ट म्हाजो जेच्या गायांनी हांव ऑलरेडी बरी जाल्या. आनी मागीर आमी तर म्हणीत रावा जेच्या गायांनी आमी जाल्या बरी. मागीर एक दीस डॉक्टर सुद्दां आपल्या तोंडांतून सांगता तुका कांयच ना मुगो म्हणटा. तूं बरें आसाय म्हणटा. केन्ना तूं जेन्ना उसारता देवाचें उतर पळय तेन्ना.
आमी तर देवाचें उतर उचारिनाच. आमी तर डॉक्टराचें उचारता जाल्यार कितें जातलें, तो रिपोर्ट जिवो जातलो आनी आमच्या जिवितान तो काम करतलो. आमकां तो जिवितान आमचें काम करूंक कळनाच जाल्यार आमी देवाचें उतर उलयत रावंक जाय. आतां डॉक्टर दिता न्हू एक दीस, हाजे भयणीचें हांव जाणा. एक भयणीक आमच्या फाटल्यान पुय येयली न्हू, हांव वयतालें वांगडा ताच्या. डॉक्टर म्हाकाच सांगतालो कितें कितें आनी कितें जाता जाणा, डॉक्टर सांगलो न्हू, तुमी पयला आसतलो, डॉक्टरागेर कोण गेल्या ती पयला आसतलो. डॉक्टर कितें सांगता न्हू, तूं देवाच्या उतरान आसाय, पूण डॉक्टर कितें सांगता न्हू त्या वेळार न्हू सगळें लक्ष न्हू डॉक्टराचेर वयता आनी तो कितें सांगता न्हू तिचेर वयता सारको. आनी तूं आबूस कळ्ळें जाता सारकें, तो सारको गुलयता आनी कितें करता. तुमी गेले आसता डॉक्टरागेर आनी मागीर न्हू म्हाजी भयण म्हाका कितें करताली, हालयता आनी सांगताली कितें जाणां, आगो म्हाका काय जावचें ना, हांव नातुला पंटुला पळयतली, हांव मागीर हांव सैतानान येताली. पळय अशें तुमच्या कोणायकूय तुमी कितें वयताना मागण्या वांगडा व्हरोंक जाय. आनी मागीर तुमकां ती कितें डॉक्टरान सांगलें न्हू, हालयतली आनी सांगतली, आगो तुका काय जाणा, तूं जेवच्या गायांनी बरें जालां. मागीर तूं शितिदान येताय. पळय मागण्यांनी आसून सुद्दां कशी पळय हें जाता तें रोखडीच वळटा सारकी, रोखडेच चेंज जाता मायंड सारकें आमचें. कित्याक आमचें मायंड तें खाली आसता न्हू, ह्यावटेनूय ओडटा आमचें मन. मनाक कितें सांगूंक जाय, ए मना जेजूची कूड सैताना तुजें कसलो अधिकार ना. मागीर मन आयकता आमचें. ताका लागून आमी वयताना सुद्दां हांव जावन जेजू क्रिस्ताची कूड सैतानाक दुयेंसाक डॉक्टराक आमी देवाच्या हातीन घालूंक जाय. डॉक्टर न्हू तो, जेजू तूं म्हाका चॅक करताय अशें म्हणटा जेन्ना तो डॉक्टराचें सगळें रिसेप्शन जाता आमचे जिवितांत. आनी जेन्ना आमी तर डॉक्टर म्हणून वयता तो आपलें दिता, मागीर आपलें हितून करता. ताका लागून आमचें दवरलेलें आसा, आमी कोणाचें उतर आयकता आनी कोणाचें उतर आमी पाळटा तें. आतां आमकां पळय, आमकां आतां 2 रिपोर्ट आहा, एक आमकां डॉक्टराचो आहा आनी एक आमकां जेजूचो आहा. आमी कोणाचो रिपोर्ट चड बिलीव करता? आमी 50-50 न्हू, दोनूय न्हू. एके वाटेन ह्योय बिलीव करता आनी जेजूचेय बिलीव करता. दोनूय करता न्हू. मागीर कितें जातलें, पेखोणी जातली ना, टायम लागतलो. जेन्ना तूं एकूच धरतलें जंयच्या गायांनी हांव बरी जाल्या तेन्ना तुका रोखडीच पेखोणी मेळटली. आमच्या जिवितान जायना, आमच्याय जिवितान जाता. कितें कितें जाता आमच्या जिवितान, पूण आमी कितें करता, ती रोजरी घेता आनी आर्गा तुका जेजू तुज्या गायांनी आमी बरी जाली, आर्गा तुका जेजू तुज्या गायांनी आमी बरी जाली म्हणीत रावलें न्हू, केन्ना न्हीद पडटा ती सुद्दां कळना. तशें तुमी करूंक जाय देवाच्या उतरान. कित्याक देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, देवाचें उतर जिवे म्हणटा, सुडसुडीत म्हणटा. तूं कशेय वाटेनी वास कितेंय कर, उलय म्हणटा, तें काम करतलेंच म्हणटा आमच्या जिवितान. आमी म्हणटलीं कितें, देवाचें उतर हांव कितलें उलयलें, कांयच जायना मुगो म्हाज्या जिवितान, कितले फावटी उलयता हांव, म्हणटा मुगो देवाचें उतर, रातांनी दीस म्हणीत आहा मुगो. पूण कितें जाता, आमी म्हणटा खरें पूण मातसो खंयसून तरी डावट भितर सरता आनी मागीर आमचें पेखोणी येवपाची आहा ती येयना. मागीर आमी एका ब्लेम करता आनी इतलें मागणें म्हटलें मुगो, इतलें मागणें केलें, इतलें हें केलें पूण जायना म्हणटा. कित्याक आमी दुबाव धरून करता मागणें, जातलें काय जावचें ना हें आमचो दुबाव आसता. दुबाव उरता ताका कांयच मेळचें ना म्हणटा न्हू, जेम्स 1:6 म्हणटा न्हू. कोण दुबावाची मागणी करता ताका कांयच मेळचें ना म्हणटा, ती हालता दोलता त्या लारा सारकी म्हणटा. वाची आमी जेम्स 1:6 पळय कितें म्हणटा तें, कोण दुबावाची करता मागणी, जातलें काय जावचें ना म्हणटा पळय तांकां पळोवया. पूण भावार्थान ती मागूंक जाय, कसलोच दुबाव दवरिनासतना. दुबाव दवरतात ती वाऱ्यान हालतात दोलतात तसल्या दर्याच्या लारा सारकी. पळय कितें म्हणटा, दुबाव दवरता ती म्हणटा हालता दोलता त्या वाऱ्या सारकी म्हणटा. तांकां फुडें आहा तसल्यांनी चिंतूंक सुद्दां कळना म्हणटा आपणाक कितें देवा कडसून मेळटलें. फुडली लायन वाच. दोशी ओडून फुडली. हय देव दिता ती जाणवाय तुमच्या मदल्यांक कोणाकूय ना जाल्यार ना ती फाटली 7. दोशी ओडून सदां ओतीर पावलांनी चलून असल्या मनशांनी आपूण मागतात तें सोरेस्पोर करच्यान आपूण घेतली
म्हूण चिंतूंक फावना. पळय कितें म्हणटा, चिंतूंक सुद्दां कळना म्हणटा. असल्या मनशांनी म्हणटा आपणाक कितें देवा कडसून मेळटलें म्हणून. की दुबाव धरता पळय ती, दुबाव धरता ती, तेंच्यांनी चिंतूंक कळना म्हणटा आपणाक देवा कडसून कितें येतलें पळय तें, मेळटलें पळय तें. असली दुबावची आसा. आनी आमकां म्हणटा न्हू, हेतुरी म्हणटा आमकां मार्क 11:24 म्हणटा न्हू, दुबाव धरूं नाका म्हणटा. तुमी कितें मागला तें तुमकां मेवलें म्हणून प्रार्थना करा म्हणटा तुमकां. आमकां दुबाव धरिनासतना पळय मागणें करा म्हणटा. आमी कितें करता, केन्ना केन्ना आमकां दुबाव येता न्हू, जातलें म्हाजें काम काय जावचें ना. आमी ना, आमी आर्गां दिवपाचें, म्हाजें काम ऑलरेडी जालें. दुबाव धरूंक कळना. आमी दुबावाची मागणी करता ती कसली आतां म्हणटा, आलता दोलता त्या लारां सारकी म्हणटा. आमकां पयल्या न्हू लारां कशी हालता ती, आनी तांकां म्हणटा देवा कडसून कितें येतलें तें मेळटलें म्हणटा. तें दुबाव पासून धरूंक कळना म्हणटा. हां, असली आमी मनशां, आमी भावार्थाची न्हू, भावार्थाची मनशां. आमी कितें आतां आमकां सकाळच्या भावात शिकयता न्हू, भावात म्हणजे कितें तें शिकयता आमकां. भावात म्हणजे दिसनातल्या वस्तूचेर आमी सोत मानपाचें. आमकां आपूण दिसता, आमकां हांगा कुडीन आमचें दूख जाल्या, आमचे कुडीन कितें आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. पूण आमी भावार्थ धरता तें आमकां जालें आमचें, आमकां पेखोवणी मेवली. कितें आमी धरता, आमचे कुडीन दूख आसा, पूण आमी भावार्थान कितें म्हटलां, हांव बरी जाली. तेन्ना कितें जातलें आमकां, आमी बरीच जातलीं. जाल्यार आमी तर अशी तर दुबावाची मागणी म्हणटा जाल्यार आमकां मेळचें ना कांयच. आनी आमी तशींच घरा वयतलीं. आमी आर्गां दी, जेजूच्या गायांनी हांव ऑलरेडी बरी जाल्या, जाल्यार हांव सारकीच बरी जातल्या. आमकां केन्ना केन्ना आमकां दिसता न्हू, आमकां कोणी म्हणटा न्हू, आमकां विचारता, सकाळीं सांगताली भयण पळय, विचारता तूं खरेंच जालाय गो. मागीर आमकां कितें दिसता, दुबाव येता न्हू आमकां. आमी मागणें मुटलां, सगळें केलां आमी, पूण आमकां कोण तरी येतलोच सांगपाक. शेजाऱ्या सुद्दां म्हणटलें तूं आयज डॉक्टरागेर गेल्ली मुगो, तूं कितें तुवें आतां मागणें केल्यार बरें जालां म्हणून. मागीर आमच्या तोंडासून कितें येता उतरां, हय गेल्ली गो, तेणी अशें सांगलां. मागीर कितें जालें, आमचे मागणें सगळें ते बी घातलेलें तें चोरून येलें चोरान. मागीर आमकां पेखोवणी मेळटली ना. आमी अशी केन्ना केन्ना आमच्या जिवितान जाता, तेन्ना आमी चिंतूंक जाय, तांकां आमी अंतर दिवंक जाय. जेजूच्या गायांनी ऑलरेडी हांव बरी जाल्या गो, दोतोरा तरी पूण सांगलां, पूण हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. आमकां जेन्ना म्हणटा आमी जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या, तेन्ना आमच्या जिवितान आमकां पेखोवणी, साल्वासांव, तारण आमकां मेळटलेंच सारकें. आनी आमकां तर अशी मागणी नाका जाल्यार आमी ती संवसाराची मागणी जातली न्हू. आमकां जेजूची मागणी जाय जाल्यार आमी बायबलान कितें आसा तें आमी घेवकूच जाय आनी म्हणीच रावंक जाय, जेजू तुज्या गायांनी हांव ऑलरेडी बरी जाल्या, जातली न्हू, जाल्या ऑलरेडी. आमकां कितें जाता, केन्ना केन्ना कितें जाता आमकां, तूं म्हाज्या पासत माग गो, तूं म्हाज्या पासत म्हूण गो म्हणटा न्हू आमी. हांव जेयल्यार तुका पावतलें ना न्हू, तुवेंय येवंक जाय न्हू स्वता. तूं तर म्हाका सांगता तूं हें कर जाल्यार. ताका लागून आमी म्हणटा, पूण तूं आमकां केन्ना केन्ना याद येता पळय, तेन्ना आमी तुज्या पासत मागतलीं न्हू. आनी म्हणटा तूं तर सोदीत म्हटल्यार तुकाच बरें न्हू. आमकां याद येता तेन्ना आमी तुजो केन्ना याद येता तेन्ना आमी तुज्या पासत मागतलीं. ताका लागून आमी तुमीच म्हटलेलें कितें जातलें, तुमकां बेगीन पेखोवणी मेळटली न्हू. हां, ताका लागून जण एकल्याचेर आहा. आपणाक जाय जाल्यार आपुणूच मागणें करूंक जाय. आनी आमकां आपुणूच केल्यार सुद्दां जायना, दुसऱ्यांकूय शिकोवंक जाय. तूं आयज म्हटलें मुगो म्हाका हितूर पेखोवणी मेवली मुगो, तूं म्हूण मुगो तुकाय पेखोवणी मेळटली. आमी जेन्ना म्हणीत ना जाल्यार आमच्या जिवितान हें काम करचें ना. आनी एक कोटेशन आहा, आयजाया 54:17 कितें म्हणटा. आतां आमकां हें जालें न्हू, सगळें सांगलें तुमकां आतां, आनी तुमकां लागतलें पळय. आयजाया 54:17 कितें म्हणटा, खंयचेच अत्यार तुमकां सुफल करचें ना म्हणटा. म्हणजे आमकां कितेंच लागचें ना म्हणटा. हे संवसारांत लोकांनी कितें करूंक, शेजाऱ्यांनी कितें करूंक, तेणी कितें करूंक, पूण आमकां तें लागचें ना. कितें म्हणटा आमकां, तुजे आड घडलेल्या कसल्याय हातयारांक केन्नाच येस मेळचें ना. पळय तुजेर आरोप करूंक नितीशाळेन कोणें जोर आपलो ताळो उबारलो, तूं ताका ओगो करतली. सोरेस्पराच्या सेवकाचें दायज ये
दोळायच्या नितीवंतपणाचे हे जोईत तांकां दिता तो हांवूच कितें म्हणटा खंयचेच अत्यार कसलेच अत्यार म्हणटा तुमचेर कोणी वावरूंक वापरले सुद्दां जाल्यार ते यश पावचें ना म्हणटा आमकां कोणी कितें केलां सुद्दां जाल्यार आमकां तें लागचें ना आमच्या तोंबू लागीं तें पावचें ना घरा कडेन म्हणटा आमच्या चारूय फावटींनी आमचें कितें आसलां वेडो घातलेलो आसा जॉब जाणा न्हू तुमी जॉबाक कितें केल्लेलें जॉबाक चारूय सायडींनी वेडो घातलेलो जॉब 110 आहा ते वेडो घातलेलो तो वेडो जॉबान कसो मोडलो आपल्याच उचरान उलयलो आनी न्हू आमी म्हणटा की ना पयलीं आमी म्हणटाली जॉबाचे सगळे गेले कशे देवान येयले तेचे म्हणटाली आमी पयलीं नोकळो आसली तेन्ना बायबल पूण जॉबाचे सगळे देवान व्हरोंक ना जॉबान आपल्याच खूस तोंडान सांगला जॉब 3:25 म्हणटा आपले त्यो कापऱ्यो येयल्यो आनी आपले भिरांती वरवींच ते सगळे घडले म्हणटा देवान तेका वेडो घातलेलो न्हू सगळे तेच्या हेच्या हात भोंवतणी तोच आमच्याय घराब्यान आमच्या दुर्गा भोंवतणी सगळ्या भितरनी आमकां वेडो घातलेलो आहा सैतानाक एंट्री आमच्या भितर ना केन्ना तेका एंट्री मेळटा आमीच उलयता उतरांनी आनी तेका एंट्री दिता आमच्या भितर पयल्या न्हू तुमी आमीच एंट्री दिता जॉबा भाशेन आमीच एंट्री दिता आनी आमीच आमचेच निसंटोवन घेता मागीर आमी कितें म्हणटा तेणी म्हाका केलें मुगो तेणी म्हाका कितें सांगलें फोनाचेर तेणी म्हाका कितें खावपाक दिलें हें दिलें तें खाता तें आमकां मेळ्ळें करता ना न्हू खाता तें कितें जाता आमच्या पोटान वयता आनी संडासांतून भायर सरता खाता तें आमी जें आमचें काळजान तें मेळ्ळेपण आहा तें आमकां वायट करता तें आमकां हें करता वायट करता आमच्या काळजांतसून आमच्या भायर सरता तें मेळ्ळें उतरां पळय ती आमकां मेळयता म्हणटा पूण आमी कितें म्हणटा हेका हेणी केलें तेणी हें दिलें म्हाका खावपाक आमकां खाता तें कितेंच मेळ्ळें करिना आमकां देवाचें उतर आमकां सुटका दिता म्हणटकूच आमकां तें कांयच लागू जावचें ना आमी तर उचारीत जाल्यार आमकां तें लागू जातलें केन्ना लागू जातलें आमकां उचारता तेन्ना आतां पळय आयजाया 54:17 कितें म्हणटा खंयचेच अत्यार म्हणटा तुका सुफळ जावचें ना तुका आतां कोण मारूंक सोदता कितें सोदता जाल्यार तुमी तो जेजूचें उतर उलयता तुमच्या फुड्यानसून सुद्दां पुलीस वयतले पूण तुमी दिश्टी पडचे नात कित्याक तो हे आशणे घातलेले आमकां आहा तो आनी एकटो भाव आसलो न्हू तेका धरपाक येयल्ले खंय पुलीस खंय पूण ते तो देवाचें उतर उलयतालो खंय त्या फुड्यानसून पुलीस गेले खंय तेका विचारता खंय तो खंय काय म्हणून पळय ते आमचें कितें आतां आमकां आशणे आसता देवाचे सारके त्या आशण्यान भितर आमच्या कोण येवंक शकना आमकां आनी कोणी आमकां टच करूंक शकना आमकां कितें देवान तसो वेडो घातलेलो आसा आमकां तो वेडो आमी कसो मोडटा आमचेच उतरां उलयता आनी आमी आमचीच भिरांत घेता आनी आमी त्या सैतानाक एंट्री दिता आमच्या भितर आनी आमचे मागीर तो जिविताचो नाश करता कुडीन रिगता आमचे कुडीचो एक पार्ट आमच्या कोबार करता आनी आमकां कितें सांगता तो मागीर लास्ट निमाणो कितें सांगता तुका सोडून दिता आरे वसरे म्हणटा तूं आतां तूं सारको निमाणो मागीर तुका कितें मागीर आमी कितें करता जेजू कडेन येता जेजू आमचो कितें काकूसवार न्हू तो आमकां घेता वेंगेन पुसयता आनी आमकां बरो करता जेच्या गायने आमी बरो जाता म्हणटा तेन्ना तेका लागून आमचेच उतरां वरवीं आमी आमच्या जिविताची निसंटोण करता आनी आमीच कळना आमकां जेन्ना आमी मागीर म्हणटा कोणा देवाक दोश दिता न्हू देवान म्हाका हें दिलां देवान दिलां देव आमकां हें दुयेंस दिता देव तूं दुयेंस दितलो देव खुर्सार मरचोच नासलो न्हू आमचे सगळे घेवन तेणी आमकां डिवायन एक्सचेंज केला न्हू खुर्सार आपले सगळे आमचे घेतला आनी आमकां आपलें जिवीत दिलां नवें न्हू आमचे सगळे दुयेंस पिडा घेवन तेणी खुर्सार तेका लागून आमी चडशीं पळयता ना देवान दिलां न्हू आमकां हें दुयेंस देवान धाडलां न्हू भोगचेंच पडटलें आमकां देव भोगूंक दिना आमकां जेजून ऑलरेडी खुर्सार घेवन हें सगळें दुयेंस पिडा मेळलेलो आसा आमी हें चेंज करूंक जाय उठला देव आमकां दुयेंस दिना देवान आमचे सगळे दुयेंस पिडा घेवन त्या खुर्सार मेळलेलो आसा आनी आमकां कितेंच चोरूंक ना आमकां आमी म्हणटा तेन्ना आमीच घेता आमच्या जिवितान आमकां तर वेडो घातलेलो आसा देवान तो आमी कसो मोडटा आमचेच भिरांती वरवीं न्हू आमकां एक जिवितान जाता तेचे वरवीं आमी कितें करता
उतरां उलयता आनी तीच उतरां आमकां इफेक्ट करता आनी आमच्या भितर रास करता आनी मागीर आमी हेचेर तेचेर दोश दिता न्हू. आमीच पयलीं आमीच म्हणूंक जाय हांवूच चुकलां, हांवेंनूच जेजूचें उतर उलोवचें सांडून हांव संवसाराचें उतर उलयलां. तेन्ना आमी जेन्ना आमचें मायंड आमी चेंज करता, रिपेंट करता, जेजूच्या गायांनी जेजू हांव चुकलां रे, खरेंच हांव चुकलोलो, हांव मातसो पयस पावल्लो पूण आतां हांव येयलां तुजे लागीं आनी आमी चेंज करता उतरां. तेन्ना जेजू आमचो रोखडोच हाजीर आसता. जेजू म्हाजें दुये म्हाजें पुता म्हणटा, या म्हाज्या फाटल्यान म्हणटा. आमकांच टायम नासता जेजू कडेन वचपाक, आमीच टायम काडून जेजू कडेन वचना. जेजू ऑलरेडी म्हणटा यो म्हाज्या पुता, आतां यो, मागीर यो. म्हणटा कामाक टायम आहा रे, टायम ना, मागीर न्हिदतना दिता, मागीर सकाळीं उठोवन दिता टायम तुका. पूण आमकांच टायम ना जेजूक दिवपाक. आमकां जेजू रावता, यो म्हजे पुता, यो म्हजे दुये म्हणटा, आपूण तुका वेंगेन घेता म्हणटा. पूण आमी केन्ना टायम काडटा देवा कडेन तेन्ना आमकांच पेखोवणी साल्वासाव मेळटा. आमकांच बरेपण मेळटा जेन्ना आमी उलयता तेन्ना. आमकां संवसारा कडेन आमची तर कोणी येयली न्हू जाल्यार आमी कितलो वेळ बसता, हेंचे कडेन कितल्यो गजाली करता न्हू आमी. पूण आमी एक टायम देवाक रुमान रावता आनी आर्गां दिता. थँक्यू जिजस, आर्गां तुका जेजू, तुवें म्हाका बरो दीस दिलाय, बरी फॅमिली दिलाय, सगळें दिलाय म्हणून आर्गां दिता आमी. विसरता आमी दिसपटे जिवितान आमच्या आर्गां दिवंक जायी. आमकां बरें दिलाय, घरें दिलाय, घरान आमची बरी फॅमिली दिलाय मोगाची. पूण जेन्ना आमी आर्गां दिता तेन्ना आमच्या जिवितान वाड जातली न्हू. आमी तर उलयच ना देवाचें उतर जाल्यार आमच्या जिवितान वाड जावची ना. आतां पयल्या न्हू खंयचेच हत्यार म्हणटा जाण आमकां हत्यार आहा न्हू, कोणी वापरता हत्यार म्हणजे आमकां कोणी कितें केलां सांगलेलें न्हू तुमकां, तें सुद्दां आमकां लागू जावचें ना म्हणटा. आयजाय 54:17 म्हणटा आमच्या सायडीक कसले हत्यार तुका सुफल जावचें ना. तुका कोणी मारूंक चितलें कितें केलें जाल्यार तुका तें सुफल जावचें ना म्हणटा. तेजे कडेन तुमकां कोणी तुका एक्सिडेंट जावपाक कितें आसा तें सुद्दां तुका ते आज बळी येवन तुका तें एक्सिडेंटान सुद्दां वाचयता तुका. कित्याक आमी जेन्ना उलयता तेन्ना Psalms 91 सगळें बरयल्लें आसा न्हू आमकां. आमच्या सायडीक पळय कितले आज बळी आसा न्हू, एंजल आहा न्हू, एंजल तुका राखतले म्हणटा न्हू. Psalms 91:11 आहा न्हू, आज बोडयेन तुका दुतांक धाडटलो म्हणटा आपूण तुका. तुजो पांय आदरोंक फातराक सुद्दां आदरोंक दिवचो ना म्हणटा. तूं चलतना म्हणजे तुजी गाडी सुद्दां फातराक गेली सुद्दां जाल्यार आपूण ती सांबाळून दवरतलो म्हणटा. कित्याक जेन्ना तूं उलयता उतर तेन्नाच तुज्या जिवितान घडटलें. पळय आमकां कळना कितले फावटी आमकां देव राखता सांबाळटा तें. पूण आमी वयतना आमकां चलतना सुद्दां देव आमच्या सांगाताक आसता. एकदां आमी वयतालीं न्हू तिब्बत सीट वयतालीं आमी आनी आमच्या फाटल्यान एकदां गोरवां येयलीं धांवन सारकी आनी टू व्हिलरान म्हणटा गोरवां धांवन येयलीं म्हणटकूच तुमी पळयलां न्हू सोमती उडयना ती उडयता सारकी न्हू. म्हजी धांवन येता आनी सगळे गाडी हालयता आनी उडयता. पूण ती धांवन येयली न्हू आमी गिफ्ट ऑफ टांग यूज केली. तिगांनी गिफ्ट ऑफ टांग वयताना ती सारकी आमचे गाडयेचे गियेचेर बसली आनी तिणी डिमी मारली ते गोरवांनी थंयसर गाडये फुडल्यान. पूण तांकां सुद्दां कळटा देवाचो आवाज. पळय मनशांक कळना पूण तांकां कळटा सारकी. ताका लागून आमी चड एकल्यांनी पळय कसलें उतर उलयता कितें उलयता तें आमचें धोललें आसा. आमकां कळना पूण आमी उलयता तेन्ना आमच्या जिवितान मिलाग्री जाता जिवितान घडटा त्यो आमकां कळना. पूण आमी मागीर एक दीस म्हणटा आवय हय रे म्हणटा हांव म्हाका ह्यो संवय आसल्यो त्यो संवय आसल्यो पूण म्हाज्यो संवयो केन्ना गेल्यो त्यो देवाचें उतर उलोवन उलोवन केन्ना गेल्यो त्यो म्हाकाच खबर ना. म्हणून आमी म्हणटा न्हू म्हाका सुद्दां पयलीं कसली भिरांत आसली सारकी हेची सारकी रोगांत पयल्यार न्हू भिरांत येताली सारकी. कोणी इंजेक्शनान ते रोगांत काडटा न्हय ते रोगांत पयले न्हू सारकी म्हाका चिरचिर चिरचिर चिर करून घुंवळ येताली आनी हांव पडटाली सारकी. ही म्हाका सारकी भिरांत आसली. सोर पयल्यारूय सोराची सारकी भिरांत आसली म्हाका सारकी. ती म्हाजी हांव जेन्ना देवाचें उतर आयकत रावलें केन्ना ती भिरांत म्हाजी पयस गेली ती म्हाकाच खबर ना. एक दिसा हॉस्पिटलान गेली म्हाका वास येतालो तेतून सुद्दां म्हाका कांयच सांगना. हांव रावली सुद्दां एक रात हॉस्पिटलान सारकी पूण म्हाका कांयच सांगना. जेन्ना तूं देवाचें उतर शिकताय न्हू तेन्ना तुज्यो त्यो वायट संवय आसा त्यो केन्ना वयता त्यो तुका कळना आनी तुज्या ते जिवितान तुका तुजी मिलाक जाता ती सुद्दां तुका कळना. कशी तूं जेन्ना उलयताय देवाचें उतर तेन्नाच तुज्या जिवितान ह्यो मिलाग्री जातल्यो.
आनी आमी कितें म्हणटाले मार्क 11:23 कितें म्हणटा तुज्या दोंगरा कडेन उलय म्हणटा तुज्या प्रॉब्लमा कडेन. दोंगर म्हणजे कितें आमचे प्रॉब्लम आमचे प्रॉब्लम आसता न्हू खूब आमकां त्या प्रॉब्लमा कडेन तूं उलय म्हणटा. कशें उलय म्हणटा तुज्या भावार्थान उलय म्हणटा त्या दोंगरा कडेन म्हणटा. तुजो दोंगर कसलो तुजे दुयेंस पिडा सगळे तुजे घरान प्रॉब्लम घोवाचे प्रॉब्लम भुरग्यांचे प्रॉब्लम सगळे प्रॉब्लम ते सगळे आमचे दोंगर म्हणटा. त्या दोंगरा कडेन आमी कशी उलय म्हणटा भावार्थान उलय म्हणटा त्या दोंगरा कडेन म्हणटा. तो दोंगर आमकां दिश्टी पडटा तो सगळो आमी कितें दोंगर आमकां दिश्टी पडटा पूण तो कितें म्हणटा आमकां भावात कितें म्हणटा आमकां दिसनातल्या वस्तूचेर सोत मान म्हणटा. आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू आमकां दुयेंस पिडा सगळे आमच्या जिवितान दिश्टी पडटा पूण आमी भावार्थान उलोवंक जाय. त्या दोंगराक हुकूम घालूंक जाय आमी ह्या कर सर ह्या आमच्या फॅमिलींतलो तुका रचला त्या जाग्यार वचोन पड. कहो म्हणटा तो दुबाव धरिनासतना म्हणटा ह्या दोंगरा कडेन उलय म्हणटा तो. आमी कितें करता एकदां दुबाव येता न्हू आमकां जातले आमचे जिवितान हे दोंगर वयतलो काय ना वयचो ना. तेन्ना आमी सांगलां न्हू जेम्स 1:6 बरयलां न्हू आलता दोलता दुबाव दवरता तांकां कांयच मेळचें ना म्हणटा. ताका लागून आमी सोन एकल्यांनी दुबाव धरिनासतना ह्या दोंगरा कडेन उलयतली तेन्नाच आमच्या जिवितान हो दोंगर पयस वयतलो आमच्या दुयेंसाचो पिडेचो. आनी आमी म्हणटा न्हू आमकां खूब फावटी म्हणटा कोणागेर गेली जाल्यार म्हणटा आमकां कितें जाणां हे मागणें केलें आपणें इतलें म्हटलें पूण जायत ना मुगो म्हणटा मागणें केल्यार. मागीर ताका आमी आतां कितें करूंक जाय तुमी ताका मागणें तुमकां सांगलें न्हू आनी एकदां म्हूण हे आतां रात दीस 1 Peter 2:24 आतां आमी कितें केलां तांकां होमवर्क दिवंक जाय. तुका मार्क सांगलें न्हू तुज्या पासत तुमी कितें करूंक जाय हांव तुका 2 कोटेशनां दिता म्हणूंक जाय. 1 Peter 2:24 आनी लूक 4:18-19 हे तांकां दिवपाचें. आनी 8 दिसांनी तुमी रात आनी दीस म्हणा आनी मागीर 8 दिसांनी म्हाका फोन करा आनी सांगा तुमच्या जिवितान कशें आसा तें. जाता न्हू जाल्यार आमचेर कितें करता ती डिपेंड रावता. मागणें केलें न्हू सिस्टर तुवें हां म्हाका बरें दिसलें 8 दिसांनी परत फोन करता म्हाज्या जिवितान जावंकूच ना प्रॉब्लम तशेंच आहा म्हाजें. त्या फावटी तांकां होमवर्क दिल्लो बरो न्हू जाल्यार तुमकां तर वाचूंक नाका म्हणूं नाका तुमकां जाल्यार बरोवन करा 1000 फावटी 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाली. लूक 4:18-19 सोरेचोराचो आत्मो म्हजेर आहा देवान म्हाका अभिशेक केला आपल्या मोगान बोलला सगळ्या वायटाची सुटका दिल्या. ही 2 कोटेशन दिया आनी 8 दीस होमवर्क करा आनी पळोवया तुमच्या जिवितान. आनी होमवर्क तर करूंक ना तुमी जाल्यार 8 दिसांनी फोन करता सिस्टर जावंकूच ना म्हणटा हेच्यान होमवर्क करूंकूच ना आनी 100% रिजल्ट येताच सारको तुमी तर होमवर्क करशात जाल्यार. प्रेज गॉड थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस. आर्गा तुका जेजू कितें तरी शिकल्यात न्हू कितें तरी गाठीक मारतल्यान हां कळ्ळें न्हू आमकां कोणी कितें केल्यार आमी स्वत मानतली हां तांकां साखळतली न्हू कोटेशनां काडून हां. तुमकां कोणी मुटले जाल्यार शेजाऱ्यान सुद्दां मुटले जाल्यार जेजून बायबलान बरयल्लेलें आसा आमकां तें कांयच लागचें ना हां. थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस. आर्गा तुका जेजू आजच्या दिसा पासच वेळा खातीर तुका आर्गायता. तुवें ह्या बाब भयणांक कितें तरी बरें तें शिकयलां आनी तांकां कितें तेंच्या जिवितान जाय तें तांकां हातून दाखयलां म्हणून तुका आमी आर्गायता. आनी आमकांच न्हू पूण सगळ्याच भाव भयणाच्या जिवितान तुवें ह्यो मिलाग्री करीत आसाय म्हणून तुका आमी आर्गायता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां आमेन. थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया.